Welcome back to In Goa News. Just hours after a protest over Goa's ferry crisis, a ferry broke down in the Kumarjua Canal. Congress leader Amit Patkar blamed BJP's criminal negligence and accused the government of passing the buck instead of fixing the system. Goans are not safe under this corrupt regime, he said. हे पळय दावजी टॉल्टो फेरीबोट हे पळय खंय पाड्या लोटान ते पळय आनी हो आतां सारको हे पळय हें दावजी आनी हें आमचें टॉल्टो कळ्ळें तुका हे पळय टॉल्टो हें सगळें टॉल्टो आनी हे पळय हें तें फेरीबोट थिंगा उदकान बोंड पडल्या आनी हो पळय हो उदकाचो लोट आतां समज हेवटेनच्यान एक बार्ज भितर सरली ह्या लोटाचेर पळय कशी बार्ज खंय पातळी ती पळय लोटार पळय बार्ज भितर सरली आनी उदक हाय टायड लोटार जर बार्ज भितर सरली सोमतीच बार्ज त्या फेरीबोटीर वयतली आनी फेरीबोट भितर लोकूय आहा पळय आनी बार्ज थिंगा वयल्यान फोन मारता दिसता म्हाका पळय पीप करून आनी फेरीबोट सारकी सकयल आहाय पळय इतलें डेंजरस सिट्युएशन आतां आहा आनी हें तांबडें उदक येयलां आनी उदकाचो तांबडो लोट पळय हो तांबडो उदकाचो लोट हे पळय हो तांबडो उदकाचो लोट पळय आनी हेवटेनच्यान बार्जी भले भितर सत्ता पळय आनी पावसान बार्जी सगल्यो हेवटेनच्यान वयता पळय आनी फेरीबोट सारकी मोदी थिंगा बोंद पडल्या व तिने एंकर घातला कांय करून फेरीबोट सारकी मोदी आहाय पळय हे पळय तो दावजी फेरीबोट पळय फेरीबोट उदकान बोंद पडल्या आनी बार्ज सरली भितर पळय ही पळय बार्ज आमी ताका बॉम्ब मार म्हणून सांगल्या पळय आतां फेरीबोट मोडल्या म्हणून पळय हो पळय बार्जो नंबर PNJ 305 ही बार्ज भितर सरल्या आतां कुमारजा कनालान पळय आनी फेरीबोट थिंगा सारकी जंक्शनार मोदें बोंद पडलें पळय टॉल्टो दावजी फेरीबोट हे पळय आतां बार्जेक ट्राय करता सायडीच्यान काडपाक शी दावजी तालतो जी फेरीबोट आसा तो आतां व्हिडियो व्हायरल जाला की एक फेरीबोट मदींच बंद पडल्या आतां जस्ट मिडिया कडल्यानूच आमकां कळ्ळां की ताचें इंजीन खंय त्या फेरीबोटीचें फेल जालें सकाळीं आमी रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटा कडेन सुप्रिटेंडंटा कडेन गेल्ले आनी थंय म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी पळयलें की ही वॉज क्लूलेस एंड ही हॅड नो आन्सर्स जे आमी ताका प्रश्न विचारले ताचे कडेन एकूय उत्तर नाशिल्लें जी ताणें सर्वे सर्टिफिकेट जी हाडून दाखयली ती नवी करकरीत पेपर म्हळ्यार कालूच तो प्रिंट मारून सायन मारून हाडून दवरला असो दिसतालो वॉट इज दीस सर्वे सर्टिफिकेट सकाळीं आमी सांगिल्लें की सर्वे सर्टिफिकेट इशू करता कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स जेन्ना TM रिपोर्ट जेन्ना फायनल ताका दिता त्या बेसिसाचेर रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट तें कितें रिपेर आसता तें रिपेर करून ती उदकान सोडटा तो आमी सकाळीं पळयलो की TM रिपोर्ट थिकनेस मेजरमेंट रिपोर्ट म्हणटा तो नाच ताजें क्लासिफिकेशन जें एज पर द न्यू IV Act 2021 वीच 10 meters and above has to have minimum IRS तेंय ना आयदर ताका आमी सांगलें बाबा IRS ना जाल्यार BV तरी घे तेंय तो घेना तो वता आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचें क्लासिफिकेशन घेता आतां इन्फॉर्मेशन अशें की बोट फेरीबोट जेन्ना बुडली ताच्या दुसऱ्या दिसा पसून तांणी ह्यो सर्टिफिकेटी सायन केले सो दीस मिन्स दीस गव्हर्मेंट इज व्हेरी कॅज्युअल इन अप्रोच आमी सगळ्यांनी पळयलें की मंत्र्यान सांगलें की चिल्लर डिपार्टमेंट आतां ह्या मंत्र्याक 30,000 लोक कम्युटर्स त्या फेरीबोटीन एवरी डे प्रवास करतात सो हे 30,000 लोक चिल्लर दिसता ह्या BJP सरकाराक तो सुप्रिटेंडंट सांगता पावस पडलो उदक आयलें भितर गेलें फेरीबोट बुडली सो शोज दॅट दे आर इनकॉम्पिटंट दे आर इंटॉलरंट एंड दे आर इनकेपेबल टू हँडल द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा गव्हर्नरा कडेन मागणी आसा की हें करप्ट सरकाराक इमिजिएट डिसमीस करचें कित्याक हांगा सेफ्टी ऑफ गोंयकार म्हणटा ती ना मातूय ना सकाळीं वचून जर आमी घिराव घालून ताका आमी हें सुद्दां सांगलें की ज्या फेरीबोटीन बेटी टू पणजे ज्या फेरीबोटीन आमी प्रवास केलो तातूंत एज पर LAQ आन्सर जे मिनिमम रिक्वायरमेंट जे आसा ऑफ सेफ्टी त्यो सुद्दां त्या फेरीबोटीन नाशिल्ल्यो ताणें थंय आमकां घुसपावपाचोय प्रयत्न केलो
की ना तें आसा म्हणून बरें जालें मिडिया थंय आशिल्ली आनी तांणी हें सगळें उक्तें केलें आनी दाखयलें की जे बॉय आशिल्ले ते फक्त 11 बॉय आशिल्ले, 9 मिसींग, राफ्टूय थंय नाशिल्ले. सो दीस इज द कायंड ऑफ गव्हर्नन्स हें BJP सरकार गोंयकारांक दिता. म्हाका वी कंडेम द एक्ट आनी म्हायती अशी मेळ्ळ्या की ते कुंबारजुवे कॅनलान तो हादसो जाला आनी त्या व्हिडिओन स्पश्ट दिसून येता की एक एमटी बार्ज, म्हजी म्हायती प्रमाणे ती एमटी बार्ज कोळसो घेवपाक वताली. ती आतां MPTन वास्को वचून कोळसो हाडपाक ती बार्ज येताली. सो हें सरकार कोळसो इज एट प्रायोरिटी दॅन गोवन्स लायफ. जे सरकार सामान्य गोंयकाराक जो बाबडो सकाळीं उठून कामाक वचून सांजचो घरा वता ताजी सेफ्टी हांकां ना. हांकां फक्त कोळशे हांचे क्रोनी कॅपिटलिस्ट हांचीच बोल्सां भरपाक हें सरकार आसा. आनी हो पणजेचो रांप पळय आसा पळय फेरीबोटीचो रांप, ते बेगी ते पणजे कितले हजारांनी लोक प्रवास करतालो. आतां त्या रांपाचे हेच गेल्ले आसात, कॅसिनोन तो टेक ओवर केल्लो आसा सगळो रांप. तो रांप रिइन्स्टॉल करपाक तुमी कितें हें करतले? न्ही, सकाळीं आमी पयर फाटीं 15 दीस पयलीं जेन्ना कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक आमी खुबशे डिमांड घातिल्ले. आमी 15 दिसाचो टायम दिल्लो की ह्या 15 दिसान ह्यो गोश्टी जाग्यार घाल. आमी RTI सुद्दां मागिल्लें. आज सकाळीं तुमी पयलां आसतलें जेन्ना सुप्रिटेंडंट ऑफ रिवर एंड नॅविगेशन डिपार्टमेंट हांव भितर सरतना दनपारना तुजी RTI काडटा. So there are lot of illegalities in terms of infrastructure, in terms of the basic safety audit of all the vessels. हे कांयच हांणी करूं ना आनी येता त्या अधिवेशनान हे सगळे मुद्दे आमी थंय मांडपाचे आसा. कित्याक 1000 न्ही, एज पर तांचो रिकॉर्ड 18 लोकेशनां आसा फेरीबोटीची. 30 फेरीबोटी डेली ऑपरेट जाता आनी जवळपास 30,000 कम्युटर एवरीडे ट्रॅवल जाता. म्हणजे जवळपास 9 लाख लोक म्हयन्यान ट्रॅवल कम्युटर जाता ह्या फेरीबोटीन. वर्साक चे कॅल्क्युलेशन केलें 1 करोड जाले आनी हे मंत्री म्हणटात चिल्लर. सो आय थिंक दीस इज द सेफ्टी ऑफ गोंयकार. फाल्यां खंयच्याय गोंयकाराच्या सेफ्टीचें जेन्ना येता तेन्ना काँग्रेस पार्टी सदांच आवाज उठयतली. वी वील मेक शुअर that all the demands, all the questions what we have asked, we will expose this Captain of Ports Department and the River and Navigation Department.